नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री मुफ्त बिजली सूर्य घर येवजणेचो लाव गोंयच्या 500 वयर लाभार्थ्यांक जाला अशी माहिती केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. सांखळी शाराक गोंय राज्यांतलें एक आदर्श शार करपा हेतान सांखळी मास्टर प्लॅनची नियोजनबद्ध आंखणी करून शाराची सर्वांगीण उदरगत करपाचो सरकाराचो हावेस आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. हवामान बदल आनी वाडट्या शहरी तापमानाच्या फाटभुंयेर गोंय रान खात्यान शार उदरगत खात्याच्या सहकार्यान गोंयांतल्या पालिका वाठारांनी हरीत मोहीम सुरू करपाचो निर्णय घेतला. अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालयाच्या अन्न सुरक्षा अधिकाऱ्यांनी अन्न सुरक्षा आनी मानक कायद्या खाला उण्या दर्जाचो शेव, चिवडो, काजू आनी पालक चक्री उत्पादक आनी विक्रेत्यां आड कारवाय सुरू केल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यां खातीर NEP मित्र समित्यो तयार केल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री मुफ्त बिजली सूर्य घर येवजणेचो लाव गोंयच्या 500 वयर लाभार्थ्यांक जाला अशी माहिती केंद्रीय वीज राज्य मंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. पयल्या टप्प्यांत अर्ज केल्ल्या 346 लाभधारकां खातीर 1,04,92,000 रुपयांचो निधी वितरीत केला अशी माहिती श्रीपाद नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिल्या. पीएम मुफ्त बिजली सूर्यघर योजना जी आसा ती आता परत नव्यान सुरू जाल्ली आसा. हांव ह्या स्किमी खातीर सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की आमी ही स्कीम घेता आनी स्वताचो तातूंत फायदो आसा. कारण गोंयान ह्या माध्यमातून हे स्किमीक सगळ्या देशभरांत ह्या स्किमीक जवळ जवळ 78,000 रुपया म्हणजे जर 1,80,000 ते 2 लाख पर्यंत ह्या प्रत्येक रूफटॉप 3 KVA घेवपा लागून खर्च आसा आणि तातूंतल्यान जवळ जवळ 78,000 केंद्र दिता आणि राज्य सरकारची जवळ आणि तितकीच 30% सबसिडी राज्य सरकार दिता. अशें करून हे कमी थोडेशे पैसे ग्राहकाक भरचे पडटा. ह्या वर्सा भितर गोंयांत 50% सौर उर्जेचो कव्हरेज करपाची मोख दवरल्या अशें श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. तशेंच प्रधानमंत्री किसान येवजणे वरवीं कुसूम सोलर पंप बसोवपाक शेतकारांनी मुखार सरचें अशें आवाहन तांणी केलां. सध्या गोंयांत 40 जाणांनी कुसूम येवजणेचो लाव घेतला अशी माहिती तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिल्या. बेगीनूच डिझल पंपाच्या बदला सोलर पंप बसोवपाक गोंयांत सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. सांखळी शाराक गोंय शारांतलें एक आदर्श शार करून सांखळी संदर्भांत मास्टर प्लॅनची वेवस्थीत नियोजनबद्ध आंखणी करून त्या माध्यमांतल्यान शाराची सर्वांगीण उदरगत करपाचो सरकाराचो हावेस आसा. कला, खेळ, भलायकी आनी शिक्षण ह्या मळांचेर उदरगत करून मास्टर प्लॅनाच्या माध्यमांतल्यान सांखळी शाराची राज्यांत एक नवी वळख निर्माण करतले. तेच परी ह्या मास्टर प्लॅनाच्या माध्यमांतल्यान सांखळी शारांतल्या रस्त्याचें 4 पदरी रुंदीकरण करतले अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सांखळी शारांत 4 पदरी रस्त्याच्या डांबरीकरण कामाचो शुभारंभ करतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. हवामान बदल आनी वाडट्या शारी तापमानाच्या फाटभुंयेर गोंय रान खात्यान शार उदरगत खात्याच्या सहकार्यान गोंयांतल्या पालिका वाठारांनी हरीत मोहीम सुरू करपाचो निर्णय घेतला. रानमंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज हे विशीं खासा बसका घेतली. ह्या बसकेंत रान आनी शारी उदरगत खात्यांतले अधिकारी, नगरपालिका मुखेली आनी संबंदीत खात्यां सयत मुखेल भागधारक हाजीर आशिल्ले. पालिका वाठारांत 5वी सुवात तयार करप तशेंच जैवविविधताय सांबाळपी उपक्रम सुरू करपाचो निर्णय हे बसकेंत घेतला. ओलो कोयर, पावसाचें उदक आनी हेर सैमीक संपत्तीचो उपेग करून शारांनी आशिल्ल्या 5व्या सुवातींचो तशेंच रानाची उदरगत करपा विशींच्या मुद्द्यांचेर ह्या बसकेंत भासाभास जाली. गोंय राज्य आयुश सोसायटी, राष्ट्रीय आयुश मिशन, भलायकी सेवा संचालनालय आनी गोंय होमिओपथी मंडळाच्या सहकार्यान आयज पर्वरे सचिवालयांत संवसारीक होमिओपथी दीस मनयलो. ह्या वर्सा जागतीक होमिओपथी दिसाची संकल्पना होमिओपथींत शिक्षण, सराव आनी संशोधन अशी आसा. होमिओपथी ही उपचाराची एक सैमीक आनी एक सुरक्षीत पद्दत आसून लोकांचो ह्या उपचार पद्दतीचेर विश्वास आसा अशें भलायकी सचिव अरुण कुमार हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. कार्यावळींत मुखेल उलोवपी डॉक्टर अमृता हेदे हांणी होमिओपथींतली प्रगत उपचार पद्दत ह्या विशयाचेर व्याख्यान दिलें. निवृत्त उपसंचालक डॉक्टर दत्ता भट, जोड संचालक डॉक्टर शेखर वासुदेव शेटये आनी डॉक्टर श्वेता गांधी हांचो ह्या वेळार सत्कार जालो.
नॅशनल हेराल्ड प्रकरणात पयशे लुटपाच्या आरोपांत अंमलबजावणी संचालनालयान काँग्रेस फुडारी सोनिया गांधी, राहुल गांधी आनी हेरां आड दाखल केल्ल्या आरोपपत्रा आड आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीन गोंयच्या अंमलबजावणी संचालनालया सामकार निदर्शनां केलीं. अंमलबजावणी संचालनालय केंद्र सरकाराच्या चपणाखाला काम करता असो आरोप ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, आमदार कार्लोस फरेरा तशेंच काँग्रेसीच्या हेर वांगड्यांनी केलो. सुमार 200 कोटी रुपया खर्च करून गोंय उद्देगीक वसणुकेची उदरगत करपाचें काम गोंय उद्देग उदरगत महामंडळान सुरू केलां. ही माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी दिल्या. जाल्यार वेर्ण्या 2 तशेंच कुंकळे, मडकय आनी कुंडय उद्देगीक वसणुकेनी प्रत्येकी एक बायलांचें हॉस्टेल बांदतले अशी माहिती तांणी हे वेळार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. अन्न आणि वखदां प्रशासन संचालनालयाच्या अन्न सुरक्षा अधिकाऱ्यांनी अन्न सुरक्षा आणि मानक कायद्या खाला उण्या दर्जाचो शेव चिवडो, काजू आणि पालक चक्री उत्पादक आणि विक्रेत्यां आड कारवाय सुरू केल्या. ह्या प्रकरणात उत्तर गोंय अतिरिक्त जिल्लो न्याय दंडाधिकारी आणि न्याय अधिकाऱ्यांनी निवाडो दितना अन्न सुरक्षा आणि मानक कायद्याचे उल्लंघन केल्ले खातीर उत्पादक आणि विक्रेत्यांक दंड भरपाचो आदेश दिला. उणे दर्जाचो आणि सिंथेटीक कलर वापरून तयार केल्लो मिक्स शेव चिवडो उत्पादन आनी विक्री केल्ले खातीर दामाजी के मावळणकार आनी महावीर बालाजी स्वीट मार्ट आल्त परवरी हांकां 1 लाख रुपया दंड भरपाचो आदेश दिला. लेसेस काजू नांवान उण्या दर्जाचे काजू उत्पादन आनी विक्री केल्ले खातीर गोवा काजू डेपोचे धनी प्रकाश बिश्नोय आनी जयराम बिश्नोय उमतावाडा कळंगूट हांकां 2 लाख रुपया दंड भरपाचो आदेश दिला. तशेंच दुसऱ्या एका कारवायेच्या प्रकरणात उण्या दर्जाची पालक चक्री उत्पादन आनी विक्री केल्ले खातीर जननी फूड प्रॉडक्ट्स कुंद्रापूर, उडपी, कर्नाटक हांकां 20,000 रुपया, जाल्यार प्रभू ट्रेडर्स बांबोळे आनी मुकेश राज पुरोहीत ओम साई जनरल स्टोअर ताळगांव हांकां दरेकी 10,000 रुपया दंड भरपाचो आदेश दिला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या 12 तालुक्यां खातीर NEP मित्र समित्यो तयार केल्यात. तालुको पावण्यावयल्या NEP मित्र समितीच्या वांगड्यां खातीर आयज पर्वरींतल्या SCRTच्या परिशद सभाघरांत एक कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. कार्यशाळेच्या उक्तावण सुवाळ्याक राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेची प्रशासकीय संचालक सरिता गाडगीळ ह्यो हाजीर आशिल्ल्यो. गोंय राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची अंमलबजावणी सामकी सुटसुटीतपणान चालू आसा. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या मित्र समितींत उच्च आनी माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य, माध्यमीक शाळांचे 2 मुखेली, राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेचे प्रतिनिधी आनी भाग शिक्षण अधिकारी हांचो आस्पाव आसा. ही समिती आतां दरेक तालुक्यांतल्या सगळ्या शाळांच्या मुखेल्यांक प्रशिक्षण दितली. SCRTचे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण समन्वयक रुपेश सावंत हांणी PPT वरवीं राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा विशीं माहिती दिली. Two things which are compulsory to be taken for this group. First thing is they should be taught songs every day. They should be taught stories every day, and there is a play. So this is how the teaching learning process is expected in the first phase of foundational stage. The second phase of the foundational stage is grade 1, grade 2. Here there are some textbooks. Now how many textbooks are to be prescribed here? Only 2 textbooks. The language and mathematics. Why it is so? Because it is expected that these children develop some mastery on FLN, foundational literacy and numeracy. So to develop that mastery, to develop that proficiency, they will be having only 2 textbooks here, mathematics and languages, nothing else. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगडी समितीन आयज एक राष्ट्र एक वेंचणुकेक तेंको दिवपाचो तशेंच केंद्र सरकारान वक्फ विधेयकांत केल्ल्या दुरुस्तीक येवकार दिवपी थाराव घेतला. आयज उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांची सर्वसाधारण बसका जाली. ते बसकेंत हो थाराव घेतला अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत समितीचे अध्यक्ष शंकर चोडणकार हांणी दिल्या. फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स आनी सांखळेचे रवींद्र भवन हांच्या जोड पालवान येता ते 30 मे 2025 ह्या दिसा सरकाराच्या 6 वर्सांच्या उपलब्धी संदर्भात वक्तृत्व सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त 2 गटांत जातली. 18 ते 25 वर्सां पिरायेचो एक गट जाल्यार दुसरो
26 ते 60 वर्सां पिरायेचो गट आसतलो. सर्ती खातीर 25,000, 15,000 आनी 10,000 रुपया अशीं इनामां आसात. सर्तींत भाग घेवपी सर्तकांक नांव नोंदणी करपा खातीर 20 मे 2025 ही निमणी तारीख आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री मुफ्त बिजली सूर्यघर येवजणेचो लाव गोंयच्या 500 वयर लाभार्थ्यांक जाला अशी माहिती केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. सांखळी शाराक गोंय राज्यांतले एक आदर्श शार करपा हेतान सांखळी मास्टर प्लॅनची नियोजनबद्ध आंखणी करून शाराची सर्वांगीण उदरगत करपाचो सरकाराचो हावेस आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. हवामान बदल आनी वाडट्या शारी तापमानाच्या फाटभुंयेर गोंय रान खात्यान शार उदरगत खात्याच्या सहकार्यान गोंयांतल्या पालिका वाठारांनी हरीत मोहीम सुरू करपाचो निर्णय घेतला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यां खातीर NEP मित्र समित्यो तयार केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.